सद्याक असेंब्लीन एक स्टेटमेंट पास केलें एक मिनिस्टरान की टॅक्सीवाले गोंयान खंय रेट चड घेता म्हणून तांकां एअर हॉस्टेसीन सांगलें खंय. हांसपाच्यो गजाली ह्यो. एअर हॉस्टेल आतां एसेंब्लीन पावल्यो, लोकांच्या बायलांक फार्म हावसान व्हरोन पुरो जाले, लोकांचो घर संवसार पिड्ड्यार करून पुरो जाले. आतां ते एअर हॉस्टेलांक फार्म हावसान व्हरपाचें आहा म्हणून हे सगळे नाटक करता. हे कित्याक? हे म्हाका सांग कित्याक हे आतां? तांकां बदनाम करपाक येयले. एअर हॉस्टेलान तेंचे भायल्या टॅक्सीनी भोंवतात खंय पळयलां? बरें ते एअर हॉस्टेलांनी इतलें विचारिना त्या मिनिस्टराक, अरे बाबा 11,000 मिटर, 4,000 मिटर, 11,000 कित्याक घातलो रे तूं तांकां? अशें ताका कोणें विचारूंक ना खंय? खंयच्याच फॉरेन लोकांनी एअर हॉस्टेलांनी ना खंयच्याच बायलेन विचारूंक ना खंय? आतां एसेंब्लीन त्या बायलांक एअर हॉस्टेलांच्या चेडवांक नांव पिड्ड्यार करपाक जाले. एसेंब्लीन लोकांच्या हितून फार्म हावसान लोकांच्या बायलांक व्हरोन जाले, लोकांचो संवसार पिड्ड्यार करून जालो. आतां एअर हॉस्टेलाच्या फाटल्यान लागले, हे नाका जाल्ले. म्हाका एक सांग, 4,000च्या वेळार तुवें 11,000 मिटर हे कित्याक लागलो म्हणून ताका एकटो कोण विचारिना? ताका विचारना? इतल्यो 4 आण्याच्यो गजाल आनी वयल्यान 5,000 वर्साच्या वर्स ते आनी चॅकींग करपाक हें करपाक ताका ते आनी भरपाक जाय खंय. म्हणजे तो मिटर पळय घातला, टॅक्सीचेर मिटर घातला, तो कितें पळोवपाक? तोंड धाप्पाक बुडको घालून, म्हणजे अशें बुरखा घालून दवरलेले असता ताका सगळे टॅक्सीवाले. खबर ना टॅक्सीवाले कशे बुरखो घालून दवरता ते बरें विचारलें ना ताका. आतां कितें आसा मरे, लोकांची बायलां लागीं जायना आसतलें. आतां कितें तरी करून एअर हॉस्टेलाच्या फाटल्यान लागला आसतलो. बॉम्बे दिल्ली वयता न्हू सगळे, तेंच्या फाटल्यान लागला आसतलो. बाये, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां एअर हॉस्टेलवाल्यांक, हेंकां 2 हात पयसूच रावा. कित्याक ह्या लोकांचे संवसार पिड्ड्यार करपी आनी फार्म हावसान व्हरपी तुमी बचके रेना इससे बेश्टे. हेका कसलें स्टेटमेंट काडनाका आनी कितें हेका सांगो नाका. आत्तां सुद्दां जाल्यार सांबाळून रावा. ह्या विश्वास ना ह्या मनशाचो विश्वास ना. खंय केन्ना खंय कोणाक फार्म हावसान केन्ना व्हरतलो म्हणून खबर ना. उगडास दे. काम ऑनलायन जाता. आतां जे एअर हॉस्टेसान जे कंप्लेंट दिला म्हणटा तें ऑनलायन जालें आसता अशें दिसता. ऑनलायन हे झेत मारता. काल पळयना तो एसेंब्लीन तो झेत मारता. ताका दिसता आतां पळय, आतां लोकांची बायलां आपल्याक भीक घालिना. आतां एअर हॉस्टेलाची बायलां थंय पळय काम करतात ती सुद्दां आपल्या वांगडा फ्रेंडली आसा हें तो दाखोवंक सोदता. त्या चेडवांक बदनाम करूंक सोदता तो, आनी कांय ना. आनी ताणें काल सांगलें खबर ना, ऑनलायनीचेर सगळें करूंक जाय म्हणून. म्हाका सांगे ते कोणाकूय लायसन काडपाक जाय, सगळे ऑनलायन पयशे भर म्हणटा, ऑनलायन फॉर्म भर म्हणटा. जेंकां कांयच बरोवंक करूंक येयना तेंच्यांनी कशें वचून थंय भरप, कशें भरप तें म्हाका सांग. थंय भरपाक हें आसा. गांवान बिवान जेंकां खबर ना तेंच्यांनी बाबड्यान कशें असले मोबायल आसले तेंच्यांनी मोबायल, जेंकां मोबायल वापरूंक कळना ते ऑनलायन कित्याक जाय हें कित्याक तुमकां खबर ना. थंय भितर कोणी खायत गाय म्हणून ताका हुस्को, ऑफिसान कोण तरी काम करून खायत म्हणून ताका हुस्को म्हणून ते सगळे ऑनलायन करून कितें जाता, कितले दिसाक जमा जाता ते ताका डायरेक्ट कळपाक जाय म्हणून ते कनेक्शनूय तेज्या वांगडा आसतलें. ताका जाय तेन्ना हळूच बुच मारली काडले. हे नखरे करपाक ऑनलायन कित्याक करूंक जाय रे? कितलीं फॉर्मां ऑनलायन करूंक सोदता तुमी? लायसन ऑनलायन, हें ऑनलायन, तें ऑनलायन, पंचायतीन हें आसा तें ऑनलायन. गांवांनी पंचायत आसा थंय सगळी थोडी बाबडी आंगटे बहादूर आसा, ती बाजारान बसता ती ऑनलायनीचेर. तांकां कितें कळटा रे? हो फोन एक घेवपा हालो हाय करपाक, कोणाचो नंबर दामपाक सुद्दां जाल्यार कोणाक दाखयता ती बाय अमकें नांव खंय तें मातशें काडून दी गो अशें म्हणटात ती. तांकां कळना ऑनलायन. आनी हेजें झेत कितें? हेणें पोसल्या न्हू एजंट पोसल्या आनी ताकाच लागून हे ऑनलायन सगळे नाटकां हेणें केल्ले आसा आनी हेका ते ऑनलायनीचे झेत मारता तो. आतां तांकां ऑनलायन सगळें करून तो दाखयता आपूण आनी सगळे आपल्याक सगळें कळोंक जाय भितरलें कितें गणीत जाता कात जाता. कित्याक आनीक बरो असो हात मारूंक मेळोंक नाका. कितें आहा ऑनलायन ते बेजारले ते ऑफिसांतले लोक सुद्दां बाबडे बेजारता. कितें काय म्हणून हे ऑनलायन लोकांक आमकां लोक येवन पाहिजे ऑनलायन म्हणून कितें म्हणून दितले? म्हाजो गुगलाची पेमेंट म्हाका करूंक कळना, म्हाका ऑनलायन पेमेंट करूंक कळना. ते कितें बोर्ड दाखयता पळय ते बँकेन डायरेक्ट अशें हें धरून फोटो काडून दाखयता ते
ते लोकांक कळोंक कळना आनी खंयसून पयसो खंय गेलो कोण जबाबदार एका जबाबदार कोण ऑनलायनीचे झेत मारता पळय एका जबाबदार कोण सगळे ऑनलायन करता म्हणटा अशें करूनच लोकांचे पयशे वयता ते उगडास दवर हेंका नंबर भायल्यान कशें कळटा ते चोरांक गुंडांक आं सायबर क्रायमाच्या आज केसी वाडल्या हेंचे ऑनलायन करून हे डायरेक्ट पेमेंट करून मोबायलाचेर पेमेंट करून हे सगळे केसी वाडल्या सायबर क्रायमान हेंकाच लागून हेंचीच सगळी कर्तुबां आनी हेंचेच सगळे हे आसता म्हणून हें अशें जाता आनी कांय न्हू आता जे कंप्लेंट मॅडम केला ते खरें तुमकां अशें दिसता खरें केला तो फटींग एक नंबरचो फटींग कित्याक बायलांचेर हात मारून जाले तेजे आतां एअर हॉस्टेलांनी तांकां बदनाम करून भायर सरला तो म्हणून तो झेत दाखोवंक सोदता पळय म्हाज्या वांगडा इतली बरेपणान ती एअर हॉस्टेलाची सुद्दां म्हाज्या वांगडा बरी आसा हें बाकीचे पळय सर्कलान तेजे मिनिस्टर आहा तांकां तो झेत मारून दाखोवंक सोदता आपूण बऱ्यांची पटयतात अशें तो दाखोवंक जाय लज आहा ताका लज आहा एसेंब्लीन तेंची नांवां घेवन तांकां बदनाम करूंक लोकांच्या बायलेक बदनाम केलो व्हरून घरान घातली ती घातली आनी आतां तांकां बदनाम करूंक भायर सरलो कांय ना हें नाटक सगळें तेजे अक्षरशः तेजे झेत हें झेत तो दाखोवंक सोदता हम कुछ कम ना आम्ही तो नाहीच हांव तो न्हूच असलें म्हणून झेत करून दाखयता आनी आपल्या सारको आनी कोण ना हिरो असो दिसता दोनी धोपऱ्यांक कुसल्या मेल्याची आनी खंय कुसला म्हणून कोण जाणा आसा खबर आहा तुका खबर आहा न्ही काल्पनीक स्टोरी म्हणून पिक्चरांचेर पयलींच दाखयता ही काल्पनीक स्टोरी आहा हेजेर कोणी एक्शन घेवचें न्हू तसले तेजे तो झेत दाखयता लोकांक की आपल्या वांगडा हेर हॉस्टेल सुद्दां बरी आसा आनी आपूण तांकां सुद्दां पटयता फार्म हावसान तांकां आपूण व्हरोंक शकता हें तो झेत मारता सगळे बंडलां मेलां मारतलो हेका कोण खाता रे ती थोडीच आसलेली बटकी तीच खाल्ले ताका संवसार आपलो पिड्ड्यार करून गेली शेण खावपाक थोडीच जाणां आहा ती एकटी दुखटी तिकटी चौकी सातकी ती सातकी आहा पळय थोडी घोवाक सोडून गेल्या पळय नाचरो ती थोडीच आहा ही येता रे ताका सुकलेल्या ते मेल्ल्या कुसलेल्या